भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पोहोचले. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया कित्याक आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 11 इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत अविस्वासाळीस ओळी 11 एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. म्हणया आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं दवरून तांकां तो व्हरता. म्हणया आपल्या हरद्या लागीं दवरून तांकां तो व्हरता. आनी दूध दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. आनी जागृतायेन चलोवन व्हरता. आयच्या दिसा आमकां जण एकला जागृतायेन चलोवन व्हरतलो धनी आमच्या सांगाता आसा. आमची इश्ट जावं फ्रो आनी आमची मोग करतली जावं फ्रो मोग करतना बासयला. जागृतायेन रात आनी दीस तांकां चलोवन व्हरूंक आमकां जायना. आमकां समजून घेवंक की तांच्यान जावना जावं फ्रो आमचो मोग करतलो देव. आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक आमच्या मनशा कुळा खातीर धाडिल्लो देव. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारी जण एकला बाच्या वेला बेलो देव आज परत म्हणटा की आमकां जागृतायेन तो आमकां चलोवन व्हरता. कशें जागृतायेन. जागृतायेन आमी जागृत सुकल्या जावं फ्रो आज तो सोमी तो सडवंदार तो जीवदातार जागृतायेन आमकां चलोवन व्हरता. त्या खातीर हे गायनान पळय बो आपुरबायन म्हणटा की आमकां जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाय कांय दुसरें उणें. हालेलुया. म्हळ्यार परतून जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हजे थंय आसूंक जाय आनी हांवें ताचे थंय आसूंक जाय. हो अनुभव ह्या सकाळचे आमी करूंक जाय. जेजू म्हजे थंय आनी हांवें ताचे थंय. ताचे थंय ताचे उतरा प्रकार आज आमी चलया म्हज्या मोगाचेर. ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. तेन्ना जागृतायेन तो आमकां चलोवन व्हरता. पडोवंक दिवचो ना. कश्टाक वळख जावंक दिवचो ना. दुखेच्या हातान आमकां सांपडोवंक दिवचो ना. ह्या गायनान जण एकले आमी आपुरबायेन सांगात म्हणून गावया. गावया उसारण म्हणा वडा ताळ्यान. कशें जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय
आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताच्या विणे. सोम्या तुजे विणे म्हणजे जियोंक जायना. आज तूंच म्हाका जायचें म्हणून ह्या गायनाद्वारे उर्बेन वडताळान खुशालकायेन त्या सोम्या अर्घ दिर म्हणी आमी ह्या वेळार. आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाय कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. आनी हांव ताका जियेन हांव ताच्या विणे. सगळे परत एपडे म्हणे जेजू मुचे थंय. सगळे म्हणी आमी जेजू मुजे थंय आनी हांव ताचे थंय. आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जियेन हांव ताच्या विणे. जियेन हांव ताचे. परत एपडे सकाळच्या म्हणी आमी उत्साहान म्हणी ह्या वेळार. जेजू मुजे थंय आनी हांव ताचे. आनी म्हाका ना कांय उणें. आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जियेन हांव ताचे विणे. जियेन हांव ताचे. मोग तुजो. मोग तुजो पुरो सोम्या. मोग तुजो पुरो. इश्ट लेगून जीव दिल्लो. मोग तुजो खरो. भुयाकास रो सोम्या. भुयाकास. भुयाकास रो. मुखार पेटून आसू सासण पासून पुरो. सासण पासून पुरो त्या सोम्यान केल्ल्या सर उपकाराक आमी काळज जातावन अर्घ दिवया म्हज्या मोगाचे न्हू. ही 2 टेस्टमनी आयकत आसतना हर एक दीस तो सोमी ताच्या मोगान आमकां भरून आसा. त्या सोमी अर्घ दिता आसतना ही 2 टेस्टमनीद्वारे ताका आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव डेझी उडपितांव. देवान म्हज्या भुरग्याचे स्टॅमरींग गूण केल्ल्या विशयांत हांव साक्ष दितां. म्हज्या भुरग्याक आतां 3 वर्सां 3 म्हयने जाले. बरें करून उलोवन आसलें म्हजें भुरगें. ताका 2 वर्सां जाताना अचानक एक दीस उलयतना स्टॅमर जावंक सुरू जालें. पयलीं 2-3 दीस आमी तितलें बारीक करूंक ना, पूण दीस गेल्ले बरेंचें स्टॅमरींग चड जावन आयलें. हर एक उतर उलोवंक आरंभ करतना एक शब्द 5-10 फावटी ते रिपीट करतालें. ताणें अशें उलोवचें पळोवन आमी मस्त भियेल्या आनी तेका दाक्तरा लागीं कन्सल्ट करून आमी ओपिनियन काडून गेले. त्या गाय दाक्तरांनी सेम सांगलें की भुरग्याक 3 वर्सां जाता म्हणसर पळोवया, मागीर कंटिन्यू जालें जाल्यार स्पीच थेरपी दिवचें पडटा म्हूण. आमी देवाचेर संपूर्ण भरवसो दवरून मागून आसलें. अशें आसतना मेयांत म्हाका ह्या मागण्याचें लिंक मेळ्ळें आनी हांव दनपारांच्या 3 वरांच्या मागण्यांत सदांनीत भाग घेवन म्हज्या भुरग्या खातीर मागतलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका किर्तन 121 वाचूंक सांगलें. हांव सदांनीत किर्तन 121 आनी हेर सबार देवाचें उतरां देवाच्या भासून रिपीट करून मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या भुरग्याक गूण केलें. आतां म्हजें भुरगें सारकें आनी सुडाळ बरें करून उलयता. हें वर्तें आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां, ताची स्तुती करतां आनी ताचें नांव वाखणटां. तशेंच सबार तेंपातावन म्हाका कठीण तकली फडाफड आसली आनी म्हजे दोळे तांबडे जाताले. देवाच्या उतराच्या सक्तेन आतां म्हजी तकली फडाफड संपूर्ण गूण जाल्या आनी म्हजे दोळे क्लियर जाल्यात. तशेंच ह्या मागण्या वरवीं हांव मस्त देवाचें उतरां शिकल्यां. हाचे तावन म्हज्या मोतीक मस्त समाधान मेळ्ळां. रातीची म्हाका बरी न्हीद पडटा. ह्या सर उपकारांक धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी ताका दिन वाचतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचे सर सन्यांचेर देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I'm from Mangalore. I would like to give testimony about myself. I was suffering from gastric and backbone pain since many days. So I sent a prayer request to Brother Prakash and his team. They sent me a word of God, Psalm 107 verse 13. I repeated it. Now my gastric and backbone pain is completely healed.
I would like to thank God for touching me and healing me completely. And also would like to thank Brother Prakash and his team for praying me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. या वेळार 5 बसवणी या सकाळीच्या वेळार आमी बोडा तळार म्हणया कित्याक म्हळ्यार त्या सुम्या संगत आमी रावया ताचे थंय आमी रावया तो आमचे थंय आसा सांगात म्हणया आमी साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरण येता वेगना सोंपासर तुज्या पाकटेच्या सावळेंत हांव आसरो घेता रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस प्रचना उलो मारतलो हर एकलो तारण सोडतलो साम चॅप्टर 91 वर्स 11 सगळ्या वाटांनी तुका रागच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या साम चॅप्टर 121 वर्स 8 तो बाय भितर सतना सर्वेस पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ साम चॅप्टर 136 वर्स 23 आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोक्ष आसनाक थकता परत एक टेस्टमनी आयकुया आमच्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया आनी वाकणया. Praise God. I am from Goa. To glorify the Lord, I am delighted to give testimony of my nephew Chetan. He had a lot of work pressure from his current employer, hence he was looking out for a job change since long time. I was participating in all 3 prayer sessions conducted by Divine Word Group Bandra since August 2021 through the link sent by my elder sister. On 28 September, he got a very good job offer from Procter & Gamble, but the joining date mentioned was 24th October. His current organization was not relieving him till 28th October. So, I sent a prayer request to Brother Prakash and his group. They asked to repeat Word of God, Philippians 4 verses 19 and Deuteronomy 28 verses 12. We were continuously repeating the Word of God. The mighty healer and Savior heard our prayers, and a miracle took place on 20th October. My nephew Chetan got a call from new employer saying his joining date is rescheduled to 1st November. We want to thank Brother Prakash and his team for helping us to build up our faith through Word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. या सकाळीच्या वेळार या ब्रेस्तारा सकाळीच्या वेळार एक मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या मोगाच्यानो आज कितले बावणे उपास मागणे केला आज 31st डे दिसांनी एक दीस असो उपासाच्या मागण्याचो दीस जावन आसा तशेंच आज मोठो नियाळ हांगा करया गे इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 40 वर वळी 13 आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13 भो आपोर बायन या सकाळीच्या वेळार जाण एकलाक आमकां देवाच्या उतारा वेळार जागवण म्हणटा गे कित्याक हांव सर्वेस पर तुजो देव कित्याक हांव सर्वेस पर तुजो देव कित्याक हांव सर्वेस पर तुजो देव हांव सर्वेस पर तुजो देव हांव सर्वेस पर तुजो देव तुजो देव कितले पिडे उतार आमी आयकला कितले वाचल्या परत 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 देवाचे उतार आमी रिपीट करूंक जाय कित्याक हांव तुजो देव तो आमचो देव तो आमचो स्वामी सडवंदार आमच्या सगळ्या अस्कतकायेच्या वेळार तो आमचो आदार जावन आसा आमी कांगाल जाल्ल्या वेळार आमकां उखल धरन आमकां बळवंत करतलो आमचो देव जावन आसा त्या खातीर एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा गे एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 एक घडी आमी त्या सुवातेर पळया सर्वेस्परा एकला देवाक मात्र तुमी आराधन करा ह्या सकाळच्या वेळार तो देव म्हणून वळखून घेवंक जाय एक घडी वाच्या तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाक आमकां सालवर केल्ल्या त्या सडवंदाराक सर्ग सणो मनशाचे रूप घेवन संवसाराक येवन आमच्या जणकल्याच्या पाताक ताणें ताचेर घेवन आमच्या खातीर जर्माचे मार्ग घेवन बरादई कुरीस घेवन तो कालवार पर्वत पर्यंत सगळे रगत वाळून येताले म्हणजे मग त्या दुखीन तो त्या पर्वतार आपलो कुरीस घेवन वचून मात्र ते कुर्सार ते प्राणकर म्हणालो की बापा तांकां बक्षी तो जावन आसा आमचो जीवदातार आमचो सडवंदार हर एका कश्टाच्या वेळा आमच्या सांगात रावन
पुता भिया नाका, पुता कावचे नाका, पुता धैर्य सांडी नाका, हांव आसा. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान जायत्या लोकांनी म्हणला जावं फ्रो जाल्यार तो वायज आज त्या सुम्याचो ताळो आमी आयकूंक आमचे कान, आमचे काळीज, आमचे मन आमी उक्ते दवरूंक जाय. कित्याक हर एका घडये आमच्या सलवणीच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार, आमी कांगाल जाल्ल्या वेळार, भिरांतीन आसल्या वेळार तस जेजू म्हणटा भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. हे कश्ट जिवितान कांयच न्ही, हांवें सगळ्या कश्टाचेर जैत वेला. म्हजेर आज नदर लाय, कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा. एक घडी पळय हांव तुज्या सांगात आसा. आमच्या कुशव्यात आसल्या, आमच्या कुशीन आसल्या त्या सोम्याक आज आमी अनुभव करूंक जाय. आयजाया 41:13 परतून हांगा पळय आमी त्याच सुद्दां, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो हात हांव धरता, तुजो उजवो हात धरता. आमचो हात धरली आमकां सोण गेला, आमचो उजवो हात धरतलो तो सडवंदार अखेर पर्यंत, संवसाराच्या अखेर पर्यंत मात्र न्ही, फॉर एवर सासणी जिविता आमकां व्हरूंक म्हूण ह्या संवसारांत तो आयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या देवाचे उतार हे आज आमच्या काळजांत आमी जिरोवन दवरूंक जाय. हे आमच्या मोतींत आमी कांसोवन दवरूंक जाय. आमी पडटा आसतना आमच्या जिवितांत कश्टाची मोडा आयिल्ल्या वेळार, वादळ आयिल्ल्या वेळार, अस्कत आयिल्ल्या वेळार, असमाधान आयिल्ल्या वेळार, कावजणी भितर इकल्या वेळार हे उतार परत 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 आमी वाचूंक जाय. मात्र न्ही, त्या उतराचो आमी नियाळ करूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या उतराचो आमी नियाळ करूंक जाय. आज ते उतार आमी उबान धरया, आज त्या उतराचेर पातयेणी दवरया. परत म्हणटा की देवाचे उतार, आज हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता. पळया परतून म्हणटा हांव तुका सांगता, हांवच तुका सांगता. आज म्हणटा की भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. भिया नाका, हांव तुका आदार भिया दितलो. नाका. हांव तुका आदार दितलो. आज तुझ्या भुरग्याक काम ना जाल्यार भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. आज तुका कामांतल्यान कोणें काडटा म्हणला जावं फ्रो, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. आज तूं पिडेन वळवळते जावं फ्रो, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. आजच्या दिसा तुका हॉस्पिटलाक खंयचे टेस्टा वचूंक जावं फ्रो, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. आज तुवें घरदार सेल जाय नासतना रिणांत आसय जावं फ्रो, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. लॉन भरूंक जाय नासतना कावचून गेले जावं फ्रो, नोटीस येता एलार्म करता म्हणला जावं फ्रो, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. तुमच्या गोबेलामध्ये समान असताना फुटावळ आयला जावं फ्रो, आज परतून तुमकां एक करतलो जेजू म्हणटा ह्या वेळार भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. ही बरोवशीची उतरां म्हज्या मोगाच्या, बरोवशीची उतरां आमी हर एक वेळा ती उतरां कान दिवया, त्या उतराचेर नियाळ करया, त्या उतराचेर पात येवया. म्हज्या मोगाच्या आज पळया जेजू आयला आमकां बरोवशीची उतरां दिवंक, मात्र न्ही आमकां बळवंत करूंक परतून म्हणटा पळया म्हज्या मोगाच्या भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. परतून म्हणटा की वर्स 14 जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हलके किडे, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो. हांव तुका मजत दितलो. हांव तुका मजत आज दितलो. आमकां मजतीची गरज आसा. जेजू कितें म्हणटा, हांव तुका मजत दितलो. आज आमचे कडेन पयशे ना, पयशाची गरज आसा. देवाचे उतर कितें म्हणटा, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो. आज खंयची तुका वचूंक आसा, तुका वाट कळना, कन्फ्यूज जालें, एग्जामी बरोवंक जाय जावं फ्रो, खंयची एग्जामी आसा त्यो वाचले त्यो मोती उरना. देवाचे उतर कितें म्हणटा, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो. जावं फ्रो आज तुका इंटरव्यू वचूंक आसा, जावं फ्रो आज खंयचें काम हाताक घालूंक आसा. देवाचे उतर कितें म्हणटा, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो. हर एकाच्या वेळा देवाचे उतर पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमकां कितल्या भावार्थान भरून आसा. आज पात येवया, आज पात येवया. ह्या उतराचेर भरोसो दवरून हे बऱ्या रितीन आयजाया चॅप्टर 41 13 and 14 आपुरबायन आज आमी वाचूंक जाय. परतून म्हणटा आयका, कंटिन्यू करया. हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. मुखार इस्रायलाचो पवित्र देवस, इस्रायलचो पवित्र देवस, तुजो सडवणदार, तुजो सडवणदार, तुजो सडवणदार, तुजो सडवणदार. त्या सडवंदारा सांगात रावया आनी परत त्या गायनान म्हणया म्हज्या मोगाचेर आपुरबाईचें गायन जावन आसा. हे गायनान परतून म्हणया कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतर म्हणटा की आज आमकां
गायन म्हणटा की जेजू म्हजो राय आनी तोच मुचे दायज आनी म्हाका कांय ना उणें. जेजू मुचे खाण आनी तोच मुचे त्राण. जियेन हांव ताच्या विण्या म्हणून ह्या गायनाद्वारे त्या सुमेच्यात आमची जिबी समर्प्या बावरतान बरोबरशान विस्वासान त्या सुमेचे पातळीवर म्हणया वेळा आमची पिडा आसूं खंयचे कश्ट दुख इराण बेजाराय सुम्या तुझ्या मुखार आमची जिबीत आमी उबारता. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसावानी बोर. तुझ्या भाग्यवंतरागात आमचे शिवराय सुम्या सगळ्या पिडेंतल्यान आमकां निवार जेजू. कश्टांतल्यान दुखांतल्यान अनवरांतल्यान इराणांतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू. जेजू म्हजो राय. जेजू म्हजो राय आनी तूच म्हजो दाय आनी म्हाका ना कांय उणें. म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हजे खाण. जेजू म्हजे खाण आनी तूच म्हजो त्राण. जियेन हांव ताचे विणे. हांव ताचे विणे. मोग तुजो पुरो सोम्या. मोग तुजो पुरो. मोग तुजो पुरो. इश्ट लेगून जीव दिलो ना. इश्ट लेगून जीव दिलो. मोग तुजो खोरो. भूंय आकाश. भूंय आकाश रो सोम्या. भूंय आकाश रो. मोग काळजान. मोग काळजान पेटून आसूं सासण पासो तुरू. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें बापूर बायन तुमी गायन म्हणला आनी खंडीत जावन हे उतार भो आपूर बायन एटलिस्ट उतार वाचून वचून बाहेट कर. खंयचे आयजाया 41:13 and 14 हो आपूर बायन बाहेट करून दवरा. हेच उतार म्हज्या मोगाचें आज तुमकां जण एकल्याक आदार दिवन दी. तो जेजू बळ दिवन दी, घटाय दिवन दी. तशेंच हर एकच दनपरा लायव्ह दनपरा आराधनान भाग घेया. सांगा ते म्हणून मागया. आमी निरंतरी तुमचे खातीर मागून आसा. तोच जेजू तुमकां आदार दिवन दी, बळ दिवन दी. तशेंच म्हज्या मोगाचें एक मोठें अनाउन्समेंट डिसेंबरची 11 तारीख 8 वरां सांजेर थावन 12 तारीख डिसेंबर 6 वरां सकाळी पर्यंत जेजूच्या पवित्र काळजाचे फिरगज माडांतेर थंय नायट विजील आसा. पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, अर्गा वाकणी, पेकोणीच्या मागण्या आनी मिसाचें बलिदान. हांव फादर बाजील वास आनी फादर आल्बन आतूर फिरगेचो विगर. त्या खातीर दायकन जाता तितली भाव भयणी त्या स्वात्याचे जॉयन जावया. एक राती आमी सुम्या सांगाता मेळून खर्च करया. तोच जेजू आमच्या सगळ्या कश्टांतून आमकां निवारतलो. आमेन.